शिकपाक कुमोक जावन दिवचे हे तिसरे कार्यक्रम. ह्या कार्यक्रमाक कुमोक करूंक श्री मायकल डिसोजानी कुटाम मुखार आयल्यान आनी ते कुमोक तुमी घेवन फाटीं आमकां पावयत करन परत अशेंच हजार भुरग्यांक ही कुमोक रिवॉल्विंग जावन उपकारतली. देखून तुमकां आनी आवय बापायक एक ओरिएंटेशन प्रोग्राम आज दवरला. तुमकां एका जोगत्या मार्गदर्शना मुखांतर एका सारक्या चिंतपाक सांगता आमी बीएससींत विद्यार्थी सकत रुपीत करचे, विद्यार्थी सक्तीचे कुटुंब रुपीत करचे आनी तशें ह्या कुटुंबाच्या सहकारान आमचे स्वपान दुर्बळ्या हुशार भुरग्यांक कुमो करचे हे योजन एज्युकेट योजन जारी करून तुमचो आदार जाय ह्या दिशेन एक जोगते ओरिएंटेशन प्रोग्राम हे तिसरे पटीचे. दुसरे 2 प्रोग्रामाक श्री रिचर्ड आल्वारीस सर ताणें आमकां कुमो केली. तिसऱ्या प्रोग्रामाक आमचे मदें हजर आसा कार्यक्रम आमकां दिवंक श्री फ्रांसीस डिकुना मास्टर आमच्या पादवा कॉलेजींत सुमार 35 इयर्स सर्वीस ताणें पादवा कॉलेजींत दिला आनी हायस्कुलान दिला आनी हेडमास्टर जावन कॅरियर एडवान्समेंट प्रोग्राम CODP लोकां मगड करूंक ताणें जायतो वावर केला. मस्त भुरग्यांक वृत्ती मार्गदर्शन आनी YCS भुरग्यांक बूक बरोवन तांच्या शिकपाक आदार जावचे, वृत्ती मार्गदर्शनाक आदार जावचे बूक बरोवन जायतीं शिबिरां ताणें मांडून हाडल्यांत. संदेश प्रशस्ती तांकां मेळ्ळ्या तांच्या शिकपा सेवेक लक्ती जावन ते बरे बरोवपी जायतीं लेखनां बरयतात राटण्याक आनी इतर बुकांक इतर वृत्तीपर पत्रांक. देखून फ्रांसीस सर सगळ्यांच्या नांवान CODP संस्थेच्या नांवान श्री मायकल डिसोजाच्या कुटुंबाच्या नांवान आमच्या मॅनेजमेंट कमिटी पॅनलिस्टाच्या नांवान आमी सगळीं ताळयो पेटोवन मास्टराक स्वागत करया, ओरिएंटेशन प्रोग्राम आरंभ करया. कंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां सगळ्यांक, अभिनंदन. खऱ्याक आमकां एक कुमकेचो आधार मेळ्ळा शिकपाक न्ही. तुमच्या पेरंट्सांनी मस्त वावंट काडले, मस्त कडेन भोवल्यांत, मस्त कडेन प्रयत्न केला, अर्जी घाल्यात, कोणा लागीं कुमोक विचारची काळें करचें म्हणून तकली करपिताना आमकां एक आधार मेळ्ळा शिकोवंक आनी जोडूंक आमी शकल्या. त्या खातीर पयली एक जीत म्हळ्यार आमी विन जाल्या ह्या एका संगतीन न्ही. त्या खातीर एक क्लाप दिचे न्ही. कोणाक क्लाप कोणाक म्हाका गी पदरापाकी पदरापाची कित्याक पदरापाक मस्त काम केलां. आमच्या पदरापाच्या सिब्बंदीन CODP सिब्बंदीन मस्त काम केलां, मस्त आनीक आसा करूं नाका जायतें काम आसा. हें दिल्लो कोण तो मानेस्त उदार मनाचो मायकल डिसोजा. मानेस्त मायकल डिसोजान ताणें उदारपण दाखोवन आमच्या समुदायाच्या इतल्या जाणां भुरग्यांक कांय म्हणी एक बरेपण जावं दी तांच्या जिवितांत म्हणून समुदाय उद्धार बेश्टीन म्हणजे कंडावडे पयशे आहात देखून हांव ते वांटून सोडटा म्हणून जावन केल्लें न्ही. ताणें एक उद्देश एम दवरून हें एक काम केलां आमच्या भुरग्यां पासून, आमच्या समुदायाच्या भुरग्यां पासून. कळ्ळें चिंताक पडया ताचें. आज जावन न्ही सुमार एक 10 वर्सां जावन हें काम करीत आसा तो न्ही गे. त्या खातीर आमी ताका आभार जावचे पासत आनी आमी ताका ताणें केल्ल्या त्या सेवेक CODP मुखांतर वा मंगळूर DCच्या मुखांतर तें करीत आसा तो. कित्याक म्हळ्यार तें जगत्या व्यक्तींक पावपाचें आनी जगत्या व्यक्तींक जावन ते फाटीं मेळाचें म्हणून फाटीं पावपाचें, फाटीं समुदायाचे. केरे नीरन्नु केरेगे चेल्ली वरव पडेद वरंते काणिरो म्हण सांगतात. आयकलां तुमी ते म्हणी. उदक जें कितें आमी आपणयलां तळ्याक तावन हें फाटीं खंय वचचें तळ्याक वचचें आनी तें केल्ल्या वरवीं वरा देवाचें आशिर्वाद आमकां मेळचे बरी जायचे म्हण असो अर्थ. त्या खातीर आमी समेस्त ह्या प्रयत्नाक प्रोत्साह प्रेरण दिल्ले आमचे गवळी बाब आसात, पाद्राब आसात, तांचे सिबंदी आसा आनी विशेश मायकल डिसोजा हाका समेस्त फलानुभवी भुरग्यांनी एक घडी उबें रावन ताळयो पेटोवन ताका अभिनंदन आनी गौरव पाठोवचो. वडिलांक खुशी आसा सर? येस, व्हेरी गुड. देव बरें करूं मायकल डिसोजा तुज्या बऱ्या मना खातीर आनी ताळयो पेटोवन आमी तुका अभिनंदन आनी देव बरें करूं म्हणटा. दया करून बसा. देव बरें करूं म्हणचें, कृतज्ञता व्यक्त करचें
आमच्या समुदायांत आमच्या भुरग्यांक आमच्या वडिलांक आनी म्हाकाय भविश्यातले फावटी इल्लेशे उणें आसा दिल्लें काणयेन वता थँक्यू म्हणलें उतार देव बरें करूं म्हणलें उतार मनशांत आमी बारी फाटी आसा हें आमी पळयलां जायते फावटी गोडी बाप ही गोडी पेटे घेता आसतना गोडी बाप एज्युकेट लोन मेळ्ळें वा घर बांदिल्लें सांगता आसतना साहेबान तुमी आमकां घर बांदून दिलां आमकां कुमोक केल्या थँक्यू देव बरें करूं म्हणजे उतार मनशी बारी उणें आसात ना दिला न्ही जालें खाण गेला न्ही जालें मग जालें बारी गरजेची आज आतां एकाल्याक सगळ्यांक हांगासर ओट्ट घालना म्हणलें सवाल पयलें आज आमकां कोणी आतां हेल्प केल्यार आमी एक दीस सक्सेसफूल जाल्या उपरांत तशेंच आमी पार्टी हेल्प करेजे मदत उद्देश त्या खातीर काळी काही मेळटा जाल्यार पळया म्हणून आयला वॉट शी सेड इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट आमी घेता मात्र घेवन जाल्या उपरांत जायते आमच्या हांगाचे सीओडीपीचे फलानुभवी आसात जायते म्हणले आसात कळ्ळें तांचो एकलो आमी आसा सीओडीपी तांचो कुमकेन आमी वडयल्या पण फाटी दिता आसतना आमी कितें केना फाटी दिवंक आसा फाटी दिजे म्हाका एक बरें काम मेळना म्हणजे बरें काम मेळ्ळ्या उपरांत हांवें हें लोन मात्र फाटी दिवचें न्ही बदलाक म्हाकाय म्हजे वरवीं आनी एकल्याक हेल्प जायचे कुमोक जायचे ह्या मुखांतर सीओडीपीक सीओडीपी पयशे ना सीओडीपी कोणें दिल्ले पयशे मात्र तांणी दिवंक जाता त्या खातीर म्हजे आज मस्त जाण आसात हांगा सीओडीपी हेल्प जोडून उरले बऱ्या कंपनींत आसात बऱ्या कंपनींत म्हाका करता अशा प्रकार थोडे स्टेट्सांत आसात लोकांकडल्यान सांबाळ जोडचे तसले व्यक्ती आसात हांगाच्यान कुमोकान गेल्ले पूण थोड्यांनी ताचेर कान गेल्ले पयशेय फाटी दिवना तांकां लोन जावन दिल्ले न्ही कुमोक जावन दिल्ली जाल्यार आज म्हाका बरे पयशे मेळटात बरो सांबाळ मेळटा घेया म्हज्या लेकार दोगां भुरग्यांक शिकया म्हण सांगचे तसली मनशां बारी उणी आसात त्या खातीर तुजें नांव काल म्हळें म्हाका वडसना विनिशन सांगचे बारी सट्टा काय केलें न्ही तूं काल्याक आयलें पळय सांग तूं काल्याक आनी काल्याक आयलें म्हण चिंताय तें सांगलें तरी लायक आमी आतां आमकां कुमोक मेळटा तेजे उपरांत आमचें काम तेंचं कोण सांगू जेन्ना ल्हानचें म्हणटात ओके वेरी गूड जावं तुमी आनी कोण आसात आनी आमकां चक्के बरें सांगतात आमकां चक्के म्हळ्यार बारी मोग सांग रे तेंचेर तशें सांगतात तुमी चक्के आमकां मेळ्ळी कुमोक आमी पार्टी दिली फाटी दिवचे म्हूण आमकां मेळ्ळी खूब मोग आमी फाटी दिवचे म्हूण 1000 भुरग्यांक आमकां शिकोवंक जायना मागीर कलक साद जालें पूण एक दोगांक भुरग्यांक म्हणे शिकोवंक भुरग्यांक म्हणून तुका कित्याक मायकल बरीत जावन वचो पुरायचे नाका मायकल बरीत म्हण मायकल व्हडलो बिझनेसमॅन सक्सेसफूल बिझनेस पर्सन होय गे मानेज मायकल होय गे तूं काय काय तशें बरीत जावन जाता हे केलें दावी पण फटक सांगतो पळय रे ते कॉन्फिडन्स आनी हांवें काल सांगूंक उरलां ह्याच रितीन उरलें न्ही हांवें दावी येत म्हूण सांगचें आसा पळय बारीक गरजेचें एक उद्देश तूं काय शिकताय MBA शिकोवंक MBA ఎంత शिकचें न्ही गे MBA शिकून मायकल डिसोजाक सांगायचें तो फाल्यां एक नोट करा हांवें आसा तुमच्या बरीच तुमचो कॉम्पिटेटर असलो आसा फाल्यां तुमच्या बरीच जातलो म्हणटात आयकलें जाल्यार मायकल डिसोजा भारी कशें जाय आनी हाचे बरीच दुसरे कोणी आसात की हांगा पळय हात वयर गेला आमी मायकल डिसोजा बरीच यशस्वी उद्यमी जाता म्हणून ते कशें हात वयर गेला पळय चलयो जातात चलये जातात चलयो जायत व्हडली आसात जावयत कोणी ना रे कोणी आहे तू ऐकलोत तरी पळतालो तर ऐकलोत गे आका कॉम्पिटेटर्स कोणी ना जाल्यार चल की पण आता कशात वेळ गेला जाऊन येत असले यशस्वी उद्यमी वा यशस्वी एम्प्लॉयर की एम्प्लॉई जायना
हांवें लो विचारल्यार म्हाका सांगतात थोडे पुरा चेडवा कडेन विचारल्या जवळ हां तुका आल्याक कोणाक आयली सांगात शिकप कोमो म्हणल्यार कोणाक आल्या जाता मागीर मुखार दिल्लें काम करताय दिल्लें काम काणयताय ability करीत I'm good in communication skills. So, कळना ते कम्युनिकेशन स्किल आसात म्हणून कम्युनिकेशन स्किल आसा म्हणून कळटा क्या hello everyone. So मुझे कल एक एबिलिटीज आया था. So after मुझे आता MBA एम करना था. So after my MBA, whatever my skills are, so तांतून काल म्हाका बरे काम मेळटा. So हांव काम करता. Experience can घेवन परतून कालेज परतून फर्दर कालेज स्टडी जाल्यार I want to try. ताचे मागीर म्हाका कालेज कुमोक मेळ्ळा ते पार्टी दिवन I would want to help other students also. The same. काय दिनान गेलं का ना Kevin Rosario. Rosario Parish. रुजारियो पॅरिश ओके रुजारियो पॅरिश हां सांगा सर तुमकां पुरो सांगता गेल्लो उद्देश तुमी सांगले बरीच आसा आज आमी शिकपाचें मॅट दवरलां पूण आमी खंय वेचे म्हणून दोत्तना बसार चडला कंडक्टर विचारता दुरा म्हणटात दुरा टिकेट दुरा वतीची म्हळ्यार जाता ना बसार चडच्या पयलें खंय वचाचें म्हणून सामकें गोत्त आसून त्याच बसार वचाचें त्याच बसार वचून थंयच देवाचें आनी ताका टिकेट आसा तें टिकेट आमी फावीत करचें वयमो आज आमच्या भुरग्यांचे पयलीं द जर्नी ऑफ देअर एज्युकेशन ऑर कॅरियर खंय वयचें म्हणून गोत्त ना ताणें सांगलें आय वॉन्ट टू बिकम ए गुड कम्युनिकेटर म्हणून आनी एकलो म्हणटा बरो बिजनसमॅन जाता म्हणून हो म्हणटा हांव ताचे बरीच जाता म्हणून भट्ट बसार जायते मागीर ओके मागीर आनी थोडे म्हणटात घाले म्हणून सांगलें हांव तितकेशें नर्क घेतात फाटींग करतात आनी बरें कर सांगलें नर्क घेतात रिलेशन कोणी बट हे पयशे काण गेले उपरांत वा पेरंट्सांनी तुमचे वयर इन्वेस्ट केल्या उपरांत हांवें सांगलें इन्वेस्ट म्हळ्यार जालें वॉट इज इन्वेस्टमेंट Investment म्हळ्यार तांचें you've done everything check they केला you've done they sacrificed everything for you that is called investment what they have done. इन्व्हेस्टमेंट म्हळ्यार आतां आमचे वयर एक पयशे काले म्हणी इन्वेस्ट जाल्यार एक पार्टी आसून इन्वेस्ट करता ते आमी कशे पार्टी दिवचे रिटर्न्स काले मेळटा इन्वेस्टमेंट म्हळ्यार पयशे आमी तातूंत घाल्या उपरांत ताका रिटर्न्स म्हळ्यार ओके आतां पेरंट्सांनी तुमचे वयर पयशे कशे दितात मागीर काही दिसांनी लोन अमुकान तुमकां पयशे दिल्यात ते फाटीं दिवंक आसतात बट इन्वेस्टमेंट ते पयशे आख्याक अल्टिमेटली पेरंट्सांनीच करचें ते ओके देन आफ्टरवर्ड्स तुमकां काम मेळ्ळ्या उपरांत तुमी फाटीं करतात बट रिटर्न्स म्हणाले ताका मात इन्वेस्टमेंट म्हणचें ओके दॅट इज ऑल मॉनिटरी डेफिनिशन मॉनिटरी पयशांक संबंध जाल्लें डेफिनिशन मॉनिटरी बट रिटर्न्स आनी काय सांगलें कोणें तें फाटीं दिवचें म्हणून सांगून आनी वय दॅट इज एनदर मॉनिटरी न्ही त्या पयशांच्या विशीं गजाल न्ही ती हांवें फाटींग करचें जावं पुरो सेवे मुखांतर जावं पुरो पयशा मुखांतर जावं पुरो दुसऱ्या खंयच्याय रितीन एक व्हडलो एक अधिकारी जावन ऑफिसर जावन हांवें हें समुदायाक फाटीं दिवचें मागीर काल डिसोजाक मात्र न्ही समुदायाक फाटीं दिवचें कम्युनिटीक फाटीं दिवचें आमच्या देशीक फाटीं दिवचें बिकमिंग ए गुड क्रिश्चन लिडर यूथ जावं एक बरो जावं ताका आमकां ओरिएंटेशन जाय ता आमकां समजणी जाय आतां तितकेशें माईक धर तितकेशें उबें रावन उलय म्हणटा आसतना अब्बा एक फावटी उलयली हांव ताका म्हणलें आनी कितें जालें उलयत न्हू ताका रातचें नासली पूण इल्लेशें माईक दिलें पूण आतां मातशें खुशयेन उलयलें आतां इसून उडून म्हाका पळोवन उलयलें आतां माईक दिलें तुमकां पळोवन उलयता वय न्हू हांगासर इल्लें कॉन्फिडन्स येवच्याक सांगा तर पळोवन आमी एकाच दोन पॉयंट करता आमची बोट एकच ओके
तुमी कोणीय चिंचे नाका आमी खंड पडटे दुर्बळी त्या खातीर आमकां कोणीय अशें हेल्प केला म्हण कोणीय चिंचे नाका वडिलांनी चिंचे नाका. बट आजकाल एज्युकेशनाक एक्सपेन्स चड आसा वय मू कितें म्हणटा वडिलां वय की न्ही कस्ट चड आसा. आमी शिकतना आमकां वयल्यान जातालें आमी हायर सेकंडरी गावन दीस काडटाले हायर सेकंडरी गावन वेगळी एवढं आसता वय मग बाजारात काही सण एका दीस काडटले पूण आमकां जायना न्ही आमकां खंड पडलेला कडल्यान खर्च आसा त्या खातीर आमकां कालदाई कुमोवंक जाय पडल्या. आतां तशें म्हणटा आसतना इतलो वांटो दुडू वा कुमोवंक आमी घालता आसतना ताचे रिटर्न्स म्हणले जाल्यार आमी कशें आसा ते म्हणल्याच्या विशयान आमी चिंतेचें पडटा कशें आसा ते. ह्या खातीर तुमी युट्यूबाचेर वा तुमच्या खंयच्याय गेल्यार जायते जण सांगतात तांच्या काणयो. आज व्हडले एचिवर्स आसात नाका तुमी एक परच्या परस आमच्या मायकल डिसोजाची काणी जुनियर काणी सक्सेसफूल ताचेर युट्यूबार आसा जायची वर्ल्डाच्या निघाल्या ती तुमी एक जस्ट वेळ ऐकशा जाल्यार तुमकां कळटा की तो खंयच्यान येयल्लो तो काही सिल्वर स्पून तोंडात जावन येवना जल्मना तो दुबळ्या कुटुंबांतच जल्मल्लो कश्टांनीच वाडल्लो मस्त भोंग येयल्लो मस्त बटी निराश जावन सलवल्लो म्हणजे जाय हांव बिजनस म्हणजे मुक्त जालें पण हांव म्हणच्या स्थितीर सयत पावल्लो पूण खंयच्या कारणान तो वयर आयलो वेगळी इन्फोसिस कोणाचे इन्फोसिस नारायण मूर्ती काय येदो व्हडलो सक्सेसफूल व्यक्ती जायते जाल्यार काही सुलाभार येवना कश्टान येयल्लो मस्त कश्ट काडले ताणें आमकां कोणाय की नातले कश्ट ताका मेळ्ळे कळ्ळें उपास रावला तो मस्त बटी ताका अपमान केला इन्सल्ट भोगला ताणें तरी ताणें फाटी पळोवना ताचे मुखारच गेलो तो ताणें खंयचेंय एक साधन केलां ह्या मट्टार. आज आमी आमचे युवा जण ताच्या कंपनीचं काम करता. टाटा परत देवा दिन जालो टाटा न्ही पळयलें तुवें ताची स्टोरी आयकलें की तांकां कसो आसलो खंयचो आयलो म्हण व्हडल्या कुटुंबांत जल्मल्लो पळय व्हडल्या कुटुंबांत जल्मल्लो पूण ताका आवय बापायचो मोग नासतना कितें गरजेन गुर्त नासतना काले म्हूण कळनासतना जायत्या कश्टांनी जालो मस्त. ताची कंपनी चलोवच्या स्थितीर येत आसतना तो लोन विसरून अमेरिका गेल्लो थंय ताका लोन दिनासतना अपमान करून फाटीं धाडलो इन्सल्ट करून फाटीं धाडलो तुका दिवंक जायना तुजी कंपनीक म्हूण सांगून लोन दिवना ताका फाटीं आयिल्लो काल्यान गेलो लागलो बांदता हांव तुमच्यानी व्हड कंपनी हांव बांदता म्हूण सांगून हटाक पडून ताणें बऱ्योश्यो कंपनी केल्यो मात्र न्ही हुस्को दवरलो दुबळ्यांचो वेगळी धाकटें टाटा नॅनो कार स्टार्ट केलें दुबळ्यांक वेच्या बरी केलें उण्यार कार मेळच्या बरी केलें इनोवेशन केलें कितलो जाणांक हांवें इंडियाच्यान काम दिवंक जाता म्हूण पळयलें इंडियान ताचे स्पॅर पार्ट्स प्रोडक्ट करूंक जाता की पळयलें एका कंपनी बदलाक 25 कंपनी स्टार्ट केल्यो पळयलें देखून तुमी कोणीय चिंतचे नाका आमी बारीक निर्भागी अनफॉर्च्युनेट पीपल हें चिंतचे नाका बिलकुल चिंतचे नाका कोणाच्या मती नाका. फर्स्ट ऑफ ऑल तुमी आज कुमोवकान गेले बिकॉज ऑफ तुमचे दुबळे काय म्हणल्या खातीर न्ही बदलाक एज्युकेशनल एक्सपेन्सीस मोर म्हणल्या खातीर दवरा. आनी तुमकां ह्या लोन दिता आसतना सिलेक्शन करतना बेश्टें सिलेक्शन करूना तुमचे मार्क्स पळयल्यात तुमचे मेरीट पळयल्या तुमची कॅपॅसिटी पळयल्या तुमचे फॅमिली बॅकग्रावंड पळयलां आनी तुमचे तावन बरें जाता साध्य जाता म्हणलें खंडीत भरवोसो आसल्या वरवीं तुमचे वयर इन्वेस्ट केला आतां. सो रॉ मटेरियल आसता न्ही रॉ मटेरियल इन्वेस्टमेंट काम घेतना एक प्रॉडक्ट करतना रॉ मटेरियल आसता. वॉट अबाउट दोज रॉ मटेरियल बरें आसल्यार प्रॉडक्ट इज ऑल्सो so the product is depends on the raw material. Now the raw material is here.
the best raw material is here. So the product should be after 5 years maybe, 5 or 10 years maybe, should be best or worse? Should be best. तर्क कळलेगी, लॉजिक कळलेगी. So आता very good that some of the few have little bit low confidence, self confidence. काल जायचे आमकां फस्ट मुखार आतां आसा तुमच्या लागीं सांगता सांगलें हांव बरो बिजनेसमॅन जाता, हांव कम्युनिकेटर जाता, और सम यू मे हॅव सम गोल. गोल आसा की मुखार, और गोळे आसा. गोल आसा की मुखार काल जायचें म्हणून ना जाल्यार फुडें आय विल गिव 1 minute time. Just ponder upon that and just think over. इल्लेशें चिंता मुखार हांवें काल जायलें इल्लेशें मागीर तुमकां माहीत येता. Career goal. If you have decided, tell me what is your career goal? I'm studying right now BDS, so I have to complete my BDS and I want to make myself an established dentist. Along with that, I want to make myself independent. I don't want any help in case if my life has any problems. I want to make sure that I am sufficient enough to help myself and even help my family and others who have been a part of my life. First of all, you want to become self-reliant and this is the confidence. Beautiful, very good. Okay, come here, long. Wishing you all the best. Okay, एक example पढ़े तो काल सांगता बरो. My goal is to become a nurse and I want to help poor patients suffering from various diseases, and also I want to help my parents. होमवर्क करता म्हणून सगळ्यांनी हांगा सांगलें न्ही गे. हां, हे एक भारी अपूर्वयाचें आनीक अप्रूव मेळटा जाल्यार चिंता आमच्या क्रिस्तांवांच्या ह्या भुरग्यां आतांच्या काळाच्या भुरग्यां आमी म्हणचे न्हय आतांचे भुरगे तशे नासता म्हणून. पळय तशें तर न्ही, बरीं आसात. तांकां ताळे दिवचे नाका ते. तांकां ताळे. Really good that I noted this thing. हांव काम कर बरे कडेन वता मात्र न्ही, हांव सक्सेस जाता मात्र न्ही. I want to help my mom, I want to help my parents, I want to help the needy persons म्हणून सांगलें. So this is a sea change we can note out here. Good, बरें. गोल आसा तुमच्या लागीं मुखार सगळ्या लागीं गोल आसा न्ही. गोल should be achievable. वेगळी हांव फाल्यां अंतराळार भोंवता म्हणून सांगून भोंवूंक जायना, नखेत्रांक काडून येता म्हणून सांगूंक जायना, समथींगपणां जावंक साध्य ना तें करूंक जायना. म्हाका कळ्ळ्या प्रकार नर्स, डॉक्टर, दोज हू आर परस्यूइंग दॅट पर्टिक्युलर तांच्या कडेन एक बरो गोल आसा. दॅट इज व्हेरी गुड. तुमच्या लागीं एक जाय तें गोल तरेपटी आमकां एचीव करूंक जायनातलें तसलें येवंकी पुरो. कोणें सांगलें तें जायना जावंकी पुरो. बट वी हॅव एन अल्टरनेटीव आयडिया ऑल्सो, एक अल्टरनेटीव बी प्लॅन. Then growth. What is that? Growth म्हणा लागले. First is goal, then growth. Where follow your educational career or educational. So what do you mean by growth? Call it growth. Okay. Do you have any idea? Growth. Nothing. Growth. Education. Growth that is there. Unless that is there, what do you mean by that growth? Where you find? Like शिकवून मागीर आमचे प्लॅन प्लॅन बी आसपाचे. म्हळ्यार हांव फर्स्ट इयर BA आसतना बारीक आसली, मागीर सेकंड इयर बी करतना तितकेशें लंब जाली. दॅट इज दॅट टायप ऑफ ग्रोथ गी. और पयलें बारीक ल्हानसो आसलो आनी सेकंड डिग्री, फायनल डिग्री आनी पोस्ट ग्रॅज्युएशन करतना तितकेच म्हाका जालो, एडमिशन जाली. पयलीं अशें जातालो तशें जाता. दॅट टायप ऑफ ग्रोथ गी. वॉट यू मीन बाय दॅट ग्रोथ इन एज्युकेशन? ग्रोथ Maybe we should improve in our studies. ऐकलं आमी सांगलें न्हू. That growth is improvement in studies, more and more. Okay, becoming more innovative also after career growth.
Ruth said, today I am at 70, tomorrow I should be 65. 65 की 70, 75. More. ताका ग्रोथ म्हणजे ओके ट्राय केली यू ट्रायड युअर बेस्ट ओके नाही मागीर पक्का सांगतना येऊ नाका जालें ताणें चिंतू ना मागीर इकडे काय डावन म्हणून सो एनिवे बट शी ट्रायड हर बेस्ट त्या रितीचे आमची वाडावळ जायते त्या खातीर फर्स्ट गोल ताजे उपरांत निरंतर सस्टेनेबल ग्रोथ इट शूड सस्टेन आज शिवडीपेन आमकां पयलां आज सकाळी वाचचें बरें वाचचें फर्स्ट टेस्टान पुरवाच्या टेस्टान लोन मेळ्ळा न्ही फर्स्ट टेस्टान बरें मार्क्स काडचे त्या उपरांत मागीर न्ही मागीर फायनल डिग्री पळया मागीर काय जालें पळया तें जायना यू शूड सस्टेन युअर एंथुसियाझम मोटिवेशन सस्टेन दवरचें आज सांगलें पळय म्हाका विसरलें रे म्हण न्ही म्हणजे म्हाका कांयच विसरा नाका but you should sustain your growth. Okay, so then always plus minus down. No. Gifted. We are gifted to people. That's why we have chosen particular career or a particular educational field. Why? What is that gift? Yeah, Devata. Exactly. Very good. Nice. Gift is a Devata. एक एक्झाम्पल ते गिफ्ट तुझे ते असते गिफ्ट नॉलेज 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 इज ए गिफ्ट आणि आता तू हांगा माईक नासतना ते म्हज्या लागीं उलयता दॅट इज ऑल्सो ए गिफ्ट नाही गे हां पण ते तो सांगूंक पाहिजे दॅट इज ऑल्सो ए गिफ्ट व्हेरी गुड हां आनीक तुमच्या लागीं दुसऱ्या नमुन्याचे गिफ्ट आसात आसा गे आसा गी गिफ्टनतले कोणी आसा ते हांगा देवतान दिल्ली गिफ्ट सो यू आर स्टडी यू आर तुमचे लागीं आसचे ती टॅलंट वा ताकद आसा पळय कॅपॅसिटी आसा पळय ते देवान दिल्लें तें देणें आसा पळय लिपोवन दवरूंक ना तें जाता तितलें थोड्यांक सिंगींग देणें आसा खबरें सिंगींग देणें आसा आनी थोड्यांक हांसचें देणें आसा थोड्यांक सिंग करचें देणें आसा थोड्यांक आनी काय आसा थोड्यां कडेन कोणाकीय हांगा सांगलें पिडी आसताली बरी करून साखरी करता कोणी सांगलें म्हाका नर्स नर्स हय ताका तें देणें आसा ताणें फायनल केलां देखून तें कॅरियर आसता तुका काय देणें आसा सांग स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स धांवचें की पुडचें थ्रो बॉल हय थ्रो बॉल पळय गिफ्ट आमकां दुसरें आसा ते गिफ्ट आमी उपयोग करिले खाली शिकपाक मात्र न्ही उपकरण ते जिणेंत ते गिफ्ट थोडे जे जिणेंतले ते गिफ्ट वापरून इल्लेशे पयशे कमावंक सुरू करतात ट्राय करतात दुसरे नमुन्याचे थोड्यांक बरें रांदचें देणें आसा थोड्यांक बरें कॅटरिंगाचें सर्वींग करचें देणें आसा थोड्यांक काय करचें फ्री सर्वीस दिवच्या हाजे जाग्यार वचून ते इल्लेशेले पयशे गिफ्ट तांचे तांगेले ते हेल्प काडूंक येता थोड्यांक इतलें मना पसंद जाता की हय भुरग्याक कोणी कुमक करया म्हण भक्ती रितीची सेवा दितात ती हाका जाल्यार इल्लेशे सेवा दियेत आमी पयशे दियेत हाका आमी इल्लेशे अडॉप्ट करियेत म्हण म्हजो एक स्टुडंट आसलो ताजें गिफ्ट कालें सांगल्यार भजी धाडटा म्हळ्यार धाडटा भुरगो आनी भजी पोखरी कांय सादारण थोडीशीं वरां हांवें कावन्सिलिंगाक करतली आता भुरग्याक एक दीस तो बॉम्बे गेल्लो मनीस बॉम्बे गेल्लो हांव येताना बरें पॉश कार काण घेवन सर ये सर कारा बसा सर काल रे इवन खंय ना न्हू खंय कार रे काण गेलें सर परत तितून हांव हांवें फाटल्यान तुमकां पुरो सांगून हांवें खावंक आनी पुराण आयलां बरें स्विट्स आनी पुराण दवरल्यात बसा खंय रे तूं काय उलयता रे सांगता म्हाका ना सर वयर सर मागीर काल सगळें स्टोरी सांगली हांव गेल्लो सर बॉम्बे गेलो न्ही बॉम्बे घेवन गॅरेजीन काम सुरू केलें गॅरेजीन काम करतना ते म्हाका कळलें हे सदांच जावन अर्जंटाक येवचें मनीस कित्याक जाल्यार ऑफिस आवर्साच्या पयलें आनी ऑफिस उपरांत कारण ही मायनर रिपेरी कितले पयशे दिवंक जाल्यार तयार आसात देखून हांवें काल गेलें टूर्स काणये लागलो म्हजें गॅरेज 9:30 वरां उक्ती जाल्यार हांव 8:30 वरां थंय बसतालो वचून आनी काय येतलें अर्जंट येवन म्हाका इलेक्ट्रिसिटी रिपेरी करून दी म्हणून दिताले पयशे हे म्हणजे सट्टेक इनकम
खन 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 एकल्या भारी कष्ट जाले तो म्हणटालो तूं आई वाट तूं हांगासर ह्या कंपनी करच्या बदला हांव इल्लोसो जागो दिता तुका म्हणजे तूं इल्लो जागे तुका ओन गॅरेज सुरू करी येत न्ही तुका त्या मध्ये कार तुकाच रिपेरी करी येत नाही. हां बरी आयडिया हो थंय गेलो थंय गेले लागलो आतां बरें गॅरेज चलोवन आसा बरे पयशे कमावन आसा व्हडलो मालीक तो जाला. साधन ताचें देणें ताची मेहनत ताची चालू बारीक चालू आसा म्हणटात पळय हां बुजोवन काय ही उपयोग करून तो खंयसर पावलो म्हण ताच्या सांगता 12 जाणांक काम दिवन आसा तो 12 जाणांक सांबाळीत हांव सर म्हणटा तो 12 जाणांक सांबाळीत हांव शिफ्टाचेर काम करतात सर आज म्हज्या कंपनीन शिफ्टार पळय ताची कॅपॅसिटी ही जावन आसा ताका व्हडलो कांय शिकलो मनीस न्ही केवळ ताच्या बुजवण काय ताचें टॅलंट ताणें वापरलें. सो गिफ्ट वी आर द गिफ्ट अँड वी ऑल्सो गॉट द गिफ्ट फ्रॉम द गॉड अँड दॅट गिफ्ट आसा पळय तें आमी बऱ्या तरान आमी झरेचे उपयोग करचे सगळा मात्र आमी यशस्वी जावंक साध्य आसा. सो देन वॉट एवर थिंग इज आमची चिंता कशें आसा ते म्हणटा ऑलवेज पेसिमिस्टीक आनी नेगेटीव ऋणात्मक चिंतापुक्त ऋणात्मक म्हणजे हाण्या बरा दाई येवपाक हाण्या बरा. तुम्ही पळय नारायण मूर्ती आमचो आईवान आमचो मायकल आमचे सांगले मस्त जाण आमचे व्हडले व्हडले हे पुरा ह्या देवा म्हणजे हेम खाले ते नेगेटीव चिंतलेले जाल्यार बिलकुल ते यशस्वी पावूंक शकना. सो आमचे चिंता कशें आसा ते ऑलवेज पॉझिटिव्ह आमकां मार्क्स कोणें मेळ्ळ्यार फेलियर इज द कंटिन्यू फेलियर इज द स्टेपिंग स्टोन फॉर द सक्सेस. आमकां उणे मार्क्स मेळ्ळ्यार हाचे वयरच्यान आमी वयर या कळ्ळें की हाचे वयरच्यान आमी वयर या हाचेच आमी मुखार या देखून ते अंत न्ही. सो ऑलवेज आमकां म्हणना तें ना हें ना म्हण सांगून आमी पाटी करचें नाकात करत वचपाचें. सो द थिंग इज क्लियर गूड आनीक नितळ मौत आमचे लागीं आसचें आसलें. लास्ट सांगचें जाल्यार ह्या सगळ्या कारण जाल्लो देव गॉड बरेची जाले देवा विशयान तुमकां मस्त इगर्जेन चांगलें आयकता तुमी मेळटा. देवा शिवाय कांय जायना. हर एक की आमी देवानूच आमकां दिवचें देवानूच फावो करचें देखून देवाचेर एक खचीत न्ही गे मिसा येतात गे तुमी बरें अप्रूप न्ही अप्रूप गे देवाचो उडास काडटात गे नाजाल्यार आमच्या सुतांकेचो उडास काडचो. अब्बा देव न्ही कश्ट येताना आमी वाटी पेटयलें जालें कश्ट येताना पावलें जालें देव आतां काल्यार गरज म्हणल्यार चिंता जर त्रास जातात जाल्यार सण सुटचें बरें कित्याक म्हणल्यार हे दोन कोण पूण यशस्वीक पावल्यात इन्क्लुडींग डोनाल्ड ट्रंप ताची यशस्वी जाल्या उपरांत तो देवाक तर्क दिता. केदो व्हडलो मनीस क्रिकेटान व्हडलो जाल्यार वा स्पोर्ट्सान जाल्यार ऑलिंपिक्सान मेडल काडून जाल्या उपरांत ताणें वयर पडून देवा तर्क ताच्यान पयलें हर एक दीस तो देवा करता देखून देवाक सोडून आमी जियेता म्हण चिंतचें आसा पळय दया करून म्हाकाच्या युवा जाणांनो एक उडास तोरा ही आमकां बारीक गरजेची देव. सो 5 G's फर्स्ट गोल ग्रोथ म्हणा पळय गोल ग्रोथ गिफ्ट गुड बिहेवियर गुड एटिट्यूड अँड God. These are the 5 G's you should remember always. By Pateje, Porva, January in सांगत येत असताना हे 5G. आम्ही तसं the meaning of these 5G's आम्ही करताना. So always we must have that interest. म्हणजे बा पहिले पडे मम्मी आज आम्ही शेवटी पिवसान आज न्हिदता बरें न्हिदता पहिले पडे सकाळी उठान पडे मम्मी काली 7 जाली मात नाही 9 वरां रोटे म्हाका जाय सकाळी रातीक आमी आज ते घेवन येता हांव जाल्यार स्क्रीन टायम येयलो सेट करता वा मोबायल पळयता टायम वेस्ट करता न्ही तशें जायना. इफ यू वॉन्ट टू सस्टेन युअर सक्सेस
sustain your success, achievement, always you should be the motivator for yourself. तुमकां सुद्दां मी प्रेरणा दिजे. सो द गोल इज दॅर, मुखार गोल आसा, तो गोल पळोवन तुमी थंय बोट घालिजे. लास्ट टायम हांगासर एकलो जड्ज जालो, जड्ज आमच्या कोडयार्थान. गत आयकलां तुमी बटवडचो? हां, जड्ज जालो न्ही? हां, वय. त्या जड्जाक मोटिवेशन खातीर ताणें नोट्स ते हे पुरा ताच्या रुमांत ताणें नोट्स पुरो सगळे पेस्ट केले. अशें पळयत ताणें ताका नोट्स, अशें पळयत ताणें ताका नोट्स, अशें पळयत ताका नोट्स. थंयसर बरी जड्जाची एक फोटो with the quote and I want to become everywhere notes, everywhere points, everywhere notes. So self motivating. So you should create interest in yourself and